हाय फ्रेंड्स, हांव आंतोनेत दिमायना. पयलीं सुवाती तुमकां सगल्यांक, लंडन आसले म्हजे गोंयचे भाव भयणाक माई मोगाचो नमस्कार. तुमी जाणात, कॉमेडियन रिस्टन काय काय तूं इतू बेगीन रिटायर कितकोन जालो? म्हजें नांव कॉटन. हो जावन आसा एक बरो कॉमेडियन. पयलींच पावट आपलो तियात्र घेवन लंडनच्या शारांत येता. तियात्राचें नांव दू तुजी रोगत, दू तुजी रोगत म्हजें. हो तियात्र जातलो लंडनच्या शारांत हे 25 तारखेक जुलयाचेर 6:30 वरांचेर सडबरी हायस्कूल, वेम्बली. तेच भाशेन 25 तारखेर दोन शो जातले, 2 वाजता आनी 6:30 वाजता, सावथ हॉल, फेदरस्टोन हायस्कूल हातून. आनी तेच परी 29th of July show जातलो स्विंडन मेका हॉल, सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वरांचेर. सो मागता, जो मोग आनी मोयपास तुमी नवे डायरेक्टरांक दिला, तोच मोग आनी मोयपास तुमी रिस्टनाच्या तियात्राक येवन दितली म्हणून. कारण ह्या तियात्रान तुमकां बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरें म्युजीक आनी तेच भाशेन बरी कांतारांय आयकूंक मेळटलीं आनीक तुमकां बरी सिनरीजूय पळोवंक मेळटल्यो. So do come and watch Comedian Ristan's super hit तियात्र दू तुजी रोगोत मोजें. Love you all. सांगपाचें म्हणल्यार युके गांवांत जायते गोंयकार सदां मोग दाखयला आमकां तियात्रिस्तांक. अशें करून मोग सदां आमकां दाखयचो जे कोटा की तुमकां कितलो मोग तो आमचे सगळे तियात्रिस्तांचो. So thank you so much सगळे लंडनच्या गोंयकारांक. देव बरें करूं.